हांव रिक्वेस्ट करता आमचो आयुश मंत्री श्रीपाद नायक सरा कडेन, कितें आमचे कोरगांवान कितें आमकां कोरगांव दिता, कोरगांवचे ते रिक्षेकारांक आनी पायलटांक कितें दिता म्हणटा, तो फायनान्स कितें हेल्प करता म्हणटा. पूण हांव रिक्वेस्ट करता कितें आमच्या आयुश मंत्र्या कडेन, कितें मांद्र्या कॉन्स्टिट्यून आमचे बीच लायनीक मांद्र्या, मोरजे, आशवे, हरमल, पेडण्याचे आमचे टॅक्सीकार आहा, तांकां बाबा टॅक्सीकार भावांक तरी, टॅक्सीकारांक भावांक घेवंक जाय, टॅक्सीकारांक भावांक, रिक्षेकारांक आनी पायलटांक न्हू. आमच्या पेडण्यान तूं आमचो नॉर्थाच, नॉर्थासून तूं आमकां जिखोन येयलेलो आहा. नॉर्थाक कितें जे टॅक्सीकार भाव, पायलट आहा, रिक्षेकार आहा, तांकां बावडांक कितें तूं हेल्प कर सगळ्यांक. हे रिक्षेकारांक आनी मोटर पायलटांक हें करूं नाका, टॅक्सीकारांकूय धर. आमी आमी कितें ताका टॅक्सीकारांक हें केलें? आमी इतली वर्सां टॅक्सीकार झगडटा भाव. आमचे नॉर्थ गोवा, मोरजे, मांद्रे, आशवे आमकां 5 म्हयने बिजनेस आसता. आतां जर अंदू तर आमी सामके रस्त्यार पडल्या. आमकां टॅक्सीकारांक कितें तरी हेल्प कर, टॅक्सीकारांक. पायलटांक आनी रिक्षाकारांक धरूं नाका. सगळे आमच्या पेडण्याच्या टॅक्सीकारांक धर, नॉर्थ गोवाच्या सगळे पेडणेकार टॅक्सीकारांक धर. आनी एक रिक्वेस्ट करता कितें हांव, हे बॉर्डरींचे जे गाडये येता न्हू, तितले प्लीज रिक्वेस्ट करता, तांकां भायर घेवन नाका. बॉर्डर आमचे, तेंचे बॉर्डर तांकां दवरा आनी आमच्या बॉर्डर आमचे ट्रान्सफर करून हाडा. कित्याक ते भायले लोक येता? कित्याक आमच्या गोंयांत इतके तरी तरी जावंक ना. मातशें रिक्वेस्ट करता, हांगा लागीं आमच्या महाराष्ट्रान वेंगुर्ल्या बीन पावला, ते आमच्या गोंयांत पावप टायम लागतना ना. रिक्वेस्ट करता आनी आमच्या टॅक्सीकारांक भावांचें लक्ष दवर मातसो. आनी कित्याक आतां सद्या तर आमची सामकी परिस्थिती बिकट जाल्या. इतके उपकार करता, मातशें गोंयकारांक, सगळ्या भावांक आमचे सांबाळा, आनी कांय ना.